मनशा थंय शिडूक रावता तुमकां धरून धर्म सभेन वत्तले आनी आपल्या देवस्थानांत तुमकां जर्मण मारतले. म्हजे पासत राजा पाचशां सरशीं ताच्या आनी ओन बावट्ट्याचे फुड्यांत तुमकां गोवाय दिवचे खातीर तुमकां व्हरतले. पूण तुमकां धरून दितोच कशें आनी कितें उलोवचें तें तुमी चिंतूं नाकात. कित्याक उलोवंक जाय तें तुमकां तें घोडेर कोडीत जातलें. कित्याक उलयतले तें तुमी न्हय पूण तुमच्या बापाचो परम आत्मो तुमचे उदेशी उलयतलो. जिवेशी मारूंक भाव भावाक आनी बापूय पुताक धरून दितले. पुत्त वावय बापायचेर उप्रासून ताचो प्राण काडूंक लायतली. म्हज्या नांवा पासत सगळो लोक तुमचो द्वेष करतलो पूण शेवटाक पासून थीर रावत तोच तारूण जडटलो. आयज पवित्र सभा उदीक करून भारताची पवित्र सभा बागियन गोन्सालो गार्सिया आनी ताच्या सांगात्यान चौगडास करता. मिशनार कशे ते जपानाक गेले थंयसर तांकां जिवेशी मारले. जिजू पासत वय बाबणानू कोश त्रास दुमाळे आसतलेच जेन्ना आमी जिजूचो पाठलाव करता तेन्ना. पूण बाबणानू धर्म सोडचे न्हय जिजूक सोडचे न्हय. कित्याक शेवटाक पसून थीर रावत तोच तारण जडटलो म्हूण जिजू आमकां सांगता. म्हणत कोश्टा दुमाळांक फुडो करुया त्रासांक फुडो करुया. नदी करून जिजू पासत जायतो लोक कोश सोंसतात त्रास सोंसतात वळवळे सोंसतात तांच्या पासत मागुया आनी तांचे भाशेन आमचोय बावाट थीर करुया.